म्हापश्यां मे म्हयनो सोंपता म्हणल्यार पावसा पयलींची कामां सोंपतलीं म्हूण आदलो नगराध्यक्ष संदीप फळारी सांगता। बाजारांत जी सुडा एजन्सी खाला गटारां, यार्डा फाटलो नालो आनी 20 वॉर्डांत पावसा पयलींची कामां नेटान चल्ल्यांत। बाजारांत गटाराची कामां प्रायोरिटीचेर बेगीन सोंपयात, लोकांक त्रास जाता म्हूण थळावे उलयतात। म्हापश्या पालिकेक सद्या सारको नगराध्यक्षूच ना। बाय एंड ऑफ मे म्हणजे 100% डिसिल्टिंग कंप्लीट जातलें। त्याच प्रमाणे जो मार्केटच्या दक्षिणेक व्हडलो नाला आसा म्हणजे पॅराडायज फार्मसी जो रो ऑफ शॉप्स आसा तेच्या फाटल्यान जो मेन नाला between the market and sub yard तेचें काम WRD डिपार्टमेंटा तर्फे युद्ध पातळीचेर चालू आसा। ते डिसिल्टिंग करून परत बांदपाचें ते एंड ऑफ मे पर्यंत कंप्लीट जातलें। तशेंच जी सुडा मार्फत जे आमचे मेजर ड्रेनेजचे रिकन्स्ट्रक्शनचें काम चालू आसा युनियन फार्मसी कडसून हळदोणच्या प्रासा पर्यंत ते सुद्दां काम कंप्लीट करून गटरचे रिकन्स्ट्रक्शन करून बाकीचे जे रोड्स आसा तेचे रिसर्फेसिंग विथ हॉट मिक्स तेकाय टार्गेट 31 मेचे दिल्ले आसा। कितले दिसूच जाले काम चल्ला, लोकांक ताजो त्रास जाता। पयलींच पार्किंग प्रॉब्लम आनी आतां गटरां बांदपाक खणून घाल्लो हो रस्तो। गटराचें कामां करूंक जायना, सगळे लोक पडटा त्या हांगासर। हां कितके दीस जाले? कितें खूब दीस जाले आतां, 15-20 दीस जाले आतां। हे पळय हांगासर हेच करिना, गटर सारकी करिना, परत पार्किंगाक जागो ना, बेश्टे पुलीस येता पार्किंगाक गाडयो उखलून व्हरतात। पयलीं पार्किंग सारकें दिवंक जायना, मागीर गाडयो उखलून व्हरा। हांवें सांगलां तुमकां गाडी उखलून व्हरूं नाका म्हणून। आज हांगासर हे सिवेजी खातीर जे गटर खणपा खातीर गटराचें नवें कन्स्ट्रक्शन जें केलां खूब दीस जाले काम तशें पेंडींग आसा आनी हांगासर एक पायप फुटलेलें आसा उदकाचें, बरें उदकाचें पायप जें उदक उदक लोकांक पिवपाचें उदक आसा तेगे 4-5 दीस वेस्ट वता, कोणाचें तेचेर लक्ष ना, कोण तेजेर जबाबदारी घेयना आनी तें सारकें करपाचें। आत्तां सद्या उदकाची इतकी शॉर्टेज आसा, मे एप्रील मे म्हयनो सुरू जाल्लो आसा, उदकाची शॉर्टेज आसा, लोकांक उदक मेळना आनी हांगा अशें वेस्ट उदक वेस्ट केलें वता। त्या उदका कडेन जर व्हांवता जाल्यार कंप्लेन सांगलें जाल्यार कोण तेजी जबाबदारी घेवन सारकें करपाचें पळयना। म्हापशा पालिकेक सद्या नगराध्यक्षूच ना। आदलो नगराध्यक्ष फळारीन राजिनामो दिवन देंवला, तोच कारभार सांबाळता आनी नवो नगराध्यक्ष ना। उपनगराध्यक्ष मॉलिन डिसुजाक सद्या कार्यकारी नगराध्यक्ष करून दवरल्या। नगराध्यक्ष खंय भलतोच जावपाचो आसा। प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टी। 80-90च्या दोनेक दसकांत हिंदी फिल्म सृश्टी गाजयल्लो बॉलिवूड हिरो आनी खासदार विनोद खन्ना पिरायेच्या 70व्या वर्सा संवसाराक अंतरलो। ब्रेस्तारा सकाळीं ताका मरण आयलें। ताणें 100 वयर हिंदी पिक्चरांनी काम केलां। अभिनया उपरांत तो राजकारणांत खासदार म्हूण एक्टीव जाल्लो। पंजाब गुरुदासपूरचो तो बीजेपीचो खासदार आशिल्लो। इतल्याने बुलेटीन हांगाच सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।